देव बरो दीस दिवं. सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. देव बरें करूं बाब आरजे रकवाज, बाय बिहुला आवाज आनी सर आली बेग. आवाज रेडिओ FM 99.8 कोंकणी उलोय लंडन फुलोय. हांव मारियानो लुकास दिनीज, गांव पालोलें काणकोण गोंय, पूण रावपी सद्याक UK. तुमच्या मुखार म्हजी एक कविता सादर करतां आनी कवितेचें नांव जावन आसा जिवीत मनशाचें. तर आयकात ही कविता जिवीत मनशाचें. जायत्या मनांत चिंता, खूब आशा आसता, पूण सगळें तें आमकां फावो जाता. मळबार नदर पडटा, पूण हात खंय पावता. मनशाच्या जिवितान हें अशें चलत रावता. मनशाच्या जिवितान हें अशें चलत रावता. मनीस सगल्याक अडपणान भोंवता. आपल्या अडपणान तो गिरेस्तकायेची पदवी दाखयता. अडपणाची दोरी ताका वयर खाला चडयता, पूण आखरेक जिवितान आसा तेंच भोगचें पडटा. पूण आखरेक जिवितान आसा तेंच भोगचें पडटा. मन मनशाचें चिंता करूंक जाय तें, पूण तितकें सोंपें ना, कांयच गावना आयतें. जायते पावटी चिंतप जावन पावता खोटें. खोटा कांयच ना जावन जिवितान सगळें जाता रितें. खोटा कांयच ना जावन जिवितान सगळें जाता रितें. चोडटी कितें चडल्या बगर गमना. बत्ती कितें उदीक सुकल्या शिवाय दिसना. गरिबांचे दुखाचो तुका अर्थ दिसना. हाचो चुरको तुका लागता तुज्या जिवितान दूख येता तेन्ना. हाचो चुरको तुका लागता तुज्या जिवितान दूख येता तेन्ना. दुडू पयशांचे नादार कोणाक लेखिना. पयशे सदांच तुजे ताय रावचे ना. मनशां मदीं सारकी वागणूक करिना, कारण जिविताचो तुका खरो वालोर समजना. जिविताचो तुका खरो वालोर समजना. देवान दिलोलें मोलादीक जिवीत जिवंक जाय बरें. फटिंगपणान आपलेंच म्हणटा खरें. सारकें सांबाळ देवान दिलोल्या जिविताचें वेरें. सांगोंक जावचें ना केन्ना जिवितान मारीत वायट वारें. सांगोंक जावचें ना केन्ना जिवितान मारीत वायट वारें. देव बरें करूं. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय.